आयपीएचबीच्या कामगारांचे आंदोलन दिसान दीस खर जायत आसा. आजाद मैदानाचेर चालू आशिल्ल्या ह्या आंदोलनात बुधवारा जो मेरेन आमच्यो मागण्यो पुराय जायना तो मेरेन आमी हांगचे हालचे नात. तशेंच आमचे प्रश्न आयकून घेवंक ना जाल्यार आमी उपोशण सुरू करतले. मात हें उपोशण करपाक पणजी नगरपालिका मान्यताय दिना आनी उपोशण करतले जाल्यार दिसाचे 2,500 रुपया फारीक करात अशेंय नगरपालिकेन सांगलां. अशें ताणें सांगलें. तशेंच आमचे प्रश्न घेवन वचपाचे तरी खंय, भलायकी मंत्र्यान मेळपाक गेले जाल्यार तो केन्नाच मेळना अशेंय ताणें म्हटलें. ह्या वेळार आपाचो फुडारी पुती गांवकर लेगीत तांच्या वांगडा आशिल्लो. परमिशन बरे. आणि सीसीपीन तुम्ही का जे रेंट मागला म्हणून ऐकून येता 2,500 फेअर एम्प्लॉय गव्हर्नमेंट पब्लिक सेक्टर आर द फेअर एम्प्लॉय. आज परिस्थिती अशी असा की होच गव्हर्नमेंट स्टेट गव्हर्नमेंट बरोवन दिता की तुमकां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची ऑर्डर आसा, एपॉइंटमेंट ऑर्डर, की तुमकां खंयच हे कंपेन्सेशन जाता. म्हणजे अशा पद्दतीचें सरकार ह्या गोंयांत चल्लां आनी हे सगळे आनी ह्या आमचे जे लोक आसात तेका धड दश्यो धडी लावपाची सद्याची परिस्थिती चल्ली आसा.